हॅलो स्टुडंट्स, वेलकम टू कोंकणी फिजिक्स. यूट्यूबान वचून सर्च बॉक्सान वचून जस्ट टायप कोंकणी फिजिक्स सगळे म्हणजे व्हिडिओज दिश्टी पडटले, जाय ते पळोवपाचें. लेट्स कम टू दीस. फोर्स बिटवीन टू पॅरलल करंट कॅरिंग कंडक्टर्स हांवें बरयला इन्फायनायटली लॉंग. म्हणजे एक अशें की जर आमी दोन इन्फायनायटली लॉंग करंट कॅरिंग कंडक्टर्स जर घेतले, करंट वता भितरल्यान, सो देर एक्झिस्ट्स some force either of attraction or repulsion between these two conductors. आता फोर्स कितलो तो हे डेरिवेशनान पळोवया. वेदर इट इज अट्रॅक्टिव्ह ऑर रिपल्सिव्ह तेंय पळोवया, रायट? ओके. सो हें करपाक दोन प्री रिक्विजिट्स, पयलीं बेजीक फॉर्मुलाज आमकां कळचे पडटले. ते फॉर्मुलाज हांव दिता पयलीं. सो फर्स्ट वन इज B इज इक्वल टू म्यू नॉट I अपॉन 2πd. हो फॉर्मुला नंबर 1. आणि दुसरो आसा तो F इज इक्वल टू ILB साइन थीटा हो सेकंड. फर्स्ट पळय आसा न्ही तो हांवें व्हिडिओ काडून अजून. सेकंड ऑलरेडी काडला. सो आय वील गिव द लिंक ऑफ दीस फॉर्मुला इन माय डिस्क्रिप्शन बॉक्स. फर्स्ट फॉर्मुला बिकॉज हांवें काडूना म्हणून आय जस्ट इन ब्रीफ आय टेल यू पयलो फॉर्मुला कसो येता. हो आमी डिरायव केला फ्रॉम एम्पियर सर्किटल लॉ. एम्पियर सर्किटल लॉ कितें म्हणटा हांव फक्त कितें सांगता तुमकां. आय एम जस्ट एक्सप्लेनिंग यू दीस. आमी अजून हांगा पावूना, रोखडे पावतले. जस्ट हांव एक्सप्लेन करता. युजींग एम्पियर सर्किटल लॉ आमी कितें म्हणटा, लायन इंटिग्रल ऑफ मॅग्नेटीक फील्ड अलॉंग अ क्लोज्ड लूप इज गिवन बाय म्यू नॉट आय. दिस इज वॉट एम्पियर सर्किटल लॉ टेल्स अस. आता 3 कंडिशनाचेर एम्पियर सर्किटल लॉ एप्लाय करपाक मेळटा. First condition is that magnetic field must be either perpendicular or tangential to the loop. Second, magnetic field must be normal to the loop. And third, magnetic field must vanish. In all these three, one of these three cases, you can apply ampere circuital law. आता हांवें जर एक करंट कॅरिंग कंडक्टर घेतलो, अराउंड दॅट करंट कॅरिंग कंडक्टर एक लूप तयार जाता. हो समज इन्फायनायटली लॉंग आसा, इमॅजिन कर. जाल्यार अराउंड दीस एक मॅग्नेटीक फील्ड तयार जाता. त्या मॅग्नेटीक फिल्डाचें डायरेक्शन पळय आसतलें एट एवरी पॉयंट ऑन दॅट लूप वील बी टेंजन्शियल टू द लूप. ओके, त्या लूपाक टेंजन्शियल डायरेक्शन आसतलें. एवरी टायम इट वील बी टेंजन्शियल, रायट? इफ दॅट इज द केस यू कॅन अप्लाय एम्पियर सर्किटल लॉ टू द इन्फायनायटली लॉंग कंडक्टर. क्लियर? सो तेन्ना कितें जातलें, स्लायट मॉडिफिकेशन जातलें की यू आर टेकिंग इट टू सपोज द लूप आसा, इट the radius of that loop, the radius of the loop is say d. D is the radius. आमी इमॅजिन करया, मुद्दम d घातला तें तुमकां कळपाक. सी आतां पळय, हो कंडक्टर आसा, हांगाच्यान करंट भितर हो भायर वता, करंट वॉट एवर वे इट इज भायर वता, जाल्यार ताका लूप तयार जातलो. ते प्रत्येक फावट, दीस इज द मॅग्नेटीक फील्ड, प्रत्येक कडेन डायरेक्शन इज टेंजन्शियल, करेक्ट? सो उदर वाऱ्यार दाखयलें तें आतां बोर्डार दाखयलें. एवरी टायम इट इज डायरेक्ट टेंजन्शियल. सो टेंजन्शियल म्हटलें की यू कॅन अप्लाय एम्पियर सर्किटल लॉ. सो सर्किटल लॉ अप्लाय करता, लेट अस दिस बी डी. सो युजींग दिस आमी कितें करता, यू इंटिग्रेट इट टू 2πd b डॉट dl इज इक्वल टू म्यू नॉट आय. आय इज द करंट विच इज गोईंग थ्रू द कंडक्टर, जेका लागून फील्ड तयार जाला, रायट? सो वी इंटिग्रेट इट फ्रॉम 0 टू 2πr. सो दिस बिकम्स 2πd. d घेतला इज इक्वल टू म्यू नॉट आय, करेक्ट? सो हांगा बी कितें मेळटा, b इज इक्वल टू म्यू नॉट आय अपॉन 2πd. सो एक्झॅक्टली हें मेळटा आमकां. सो दीस इज वॉट इज द फर्स्ट फॉर्मुला. व्हेरी व्हेरी सिंपल. सो हांवें जस्ट आयडिया दिल्या. दीस इज हाव वी गेट द मॅग्नेटीक फील्ड. एक द लॉंग करंट कॅरिंग कंडक्टर घेतलो जाल्यार एट एनी पॉयंट एट अ डिस्टन्स d फ्रॉम दॅट कंडक्टर, दीस इज द मॅग्नेटीक फील्ड. क्लियर विथ दीस? ओके, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट. हें मातशें पुसया. ओके, सो आमी आतां दोन कंडक्टर घेवया विच आर पॅरलल. देअर डिस्टन्स इज d. ओके, करंट घेवया, असो घेवया, विच एवर वे. दोन्ही करंट वयर वता. I1 पयलीं ताका, दीस इज द फर्स्ट कंडक्टर, दीस इज द सेकंड कंडक्टर, एंड द करंट कुड बी I1 आनी हातून करंट वता I2. क्लियर? लेंथ ऑफ दीस कंडक्टर सद्या आमी घेवया L. Although they are infinitely length, we are considering it for a short length. They are going from minus infinity to plus infinity. आमी फक्त इतल्या लेंथाची स्टोरी पळोवया. ओके, आता पळया, ह्या कंडक्टराक लागून मॅग्नेटीक फील्ड तयार जातलें काय ना?
इमॅजिन हो ना नॉन एक्झिस्टंट सद्या काडपाचो ह्या कंडक्टराक लागून हांगा मॅग्नेटीक फील्ड अरावंड इट तयार जातलें काय ना जातलें. सो ते मॅग्नेटीक फील्डाचें डायरेक्शन कशें आसतलें असो घेतलो थंब इट विल बी गोईंग डावनवर्ड. सो हांगा डायरेक्शन आसतलें भितर. करेक्ट. ह्या जाग्यार डायरेक्शन भितर आसतलें. क्लियर. आतां वॉट इज द मॅग्नेटीक फील्ड हो सद्या तकलेंतल्यान काडात. सेकंड इज सद्या तरी टेम्पररी ना. बिकॉज ऑफ दिस फर्स्ट कंडक्टर मॅग्नेटीक फील्ड जे हांगा जावपाक शकता दॅट इज गिवन बाय दॅट फॉर्म्युला. करेक्ट. सो B1 मॅग्नेटीक फील्ड ड्यू टू फर्स्ट कंडक्टर इज इक्वल टू μ0 I1 upon 2 pi d. रायट. तो एप्लाय केला μ0 I1 कित्याक बिकॉज ऑफ द फर्स्ट कंडक्टर. हांगा हें सद्या ना न्ही. सो हांगा जें B जाता तें हें आसतलें. सो B. क्लियर. ओके. दिस इज द फर्स्ट. आतां पळय दुसरें घेवया. बिकॉज ऑफ दीस हांगा पळय मॅग्नेटीक फील्ड पळय आसा न्ही त्या मॅग्नेटीक फील्डान एक कंडक्टर घातला आमी. एक आतां हें विसर मॅग्नेटीक फील्ड आसा. मॅग्नेटीक फील्ड आसा ते मॅग्नेटीक फील्डान आमी एक कंडक्टर घातला जाल्यार ते मॅग्नेटीक फिल्डाचेर फोर्स एप्लाय जातलो. ऑफ करंट कॅरिंग कंडक्टर वेन प्लेस्ड इन अ मॅग्नेटीक फील्ड फोर्स तेजेर पडटा. सो दॅट फोर्स इज गिवन बाय F2 न्ही. F2 म्हणजे बिकॉज ऑफ द फोर्स ऑन दिस कंडक्टर. क्लियर. दॅट इज गिवन बाय दॅट फॉर्म्युला I2LB sin theta. आतां हांगा I2 कित्याक घेतलें. करंट कॅरिंग कंडक्टर इज प्लेस्ड इन अ मॅग्नेटीक फील्ड. मॅग्नेटीक फील्ड इज B1 but the current is I2. Clear. Okay. So F2 is the force on this, I2 is the current on this and B1. B1 is the magnetic field. त्या फिल्डान तो आसा न्ही करंट कंडक्टर. क्लियर. ओके. हांवें सगळें रिप्लेस केलें. ओके. आतां एक पयलीं सांगता. I2 कळ्ळें तुमकां. L is the length. L आमी धरल्या दोनांची लेंथ L इज धरल्या आमी. सो L is the length. B1 is this sin theta. Theta is the angle between IL vector and B vector. IL vector म्हणजे कितें डायरेक्शन ऑफ द करंट. B vector is the direction of the magnetic field. हांगा पळयलां आमी डायरेक्शन इज गोइंग इनसाइड. करंट इज ऑन टॉप. हें भितर गेलें करंट असो आयलो. वॉट इज दिस एंगल 90 degrees. सो द एंगल बिटवीन I and B is 90 degrees. सो हो 1 जालो. सो दॅट गिव्स अस I2LB1. करेक्ट. सो B1 रिप्लेस केलें की कितें आयलें. That becomes F2 is equal to I2L B1 μ0 I1 upon 2 pi d. Right. So आमकां मेळ्ळो the force on the second conductor due to the current in the first conductor or the magnetic field of the first conductor that is given by F2 is equal to I1 I2 μ0 पयलीं घातलें बरें. μ0 I1 I2 L upon 2 pi d. रायट. आतां आमी जो कंडक्टर धरला तो इनफायनायटली लॉंग लेंथ. आतां आख्ख्या लांबायेचो आमी कंडक्टराचो फील्ड फोर्स मेजपाक शकना न्ही. सो आमी कितें केलां तो डिवायड केला डिवायडेड बाय L करून अप टू इन्फिनिटी व्हेला. सो आमकां फोर्स पर युनिट लेंथ मेळ्ळ्या पुरो. मागीर कितलो लांब तुगे. रायट. सो पर युनिट लेंथ कितलो जातलो F2 upon L is equal to μ0 I1 I2 upon 2 pi d. हें आमचें जालें फर्स्ट. आयलें लक्षान. द फोर्स ऑन दीस कंडक्टर ड्यू टू द मॅग्नेटीक फील्ड ऑन दीस कंडक्टर दीस लेंथ हें सगळें डायमेन्शन पूण दोनूय करंट मल्टिप्लाय जाले. सो हें बारीकसाण कळ्ळी तुमकां. नेक्स्ट सेकंड घेवया चॅप्टर. दुसरी फेज. ह्या कंडक्टराक लागून हांगा तयार जातलें परत एक फील्ड. ओके. आतां हो नॉन एक्झिस्टंट सद्या टेम्पररी. करंट असो वता फील्ड हांगा अशें येतलें. सो ह्या जाग्यार फील्ड आसा तें अशें येतलें उलटे दिशेन. क्लियर. रायट हँड रूल. करंट असो वता फील्ड अशें आयलें लक्षान. सो दॅट फील्ड वील कॉज. आतां हें फील्ड इज गिवन बाय वॉट दिस फॉर्म्युला तें बरोवया. सो B2 इज इक्वल टू μ0 I2 upon 2 pi d. ह्या फील्ड हो सद्या ना म्हणून फील्ड हांगा जें तयार जालां इवन अदरवायज आसलो सुद्दां जाल्यार नासलो सुद्दां जाल्यार हांगा जें फील्ड तयार जालां इट इज गिवन बाय दीस फॉर्म्युला μ0 I2 upon 2 pi d. रायट. आतां पळोवया फोर्स ऑन दीस कंडक्टर. आतां हो ना हो आसा पूण फील्ड हांगा दाखयता आमी फील्डूच लक्षांत येता. ह्या फील्डाक लागून हो जो कंडक्टर आमी करंट कॅरिंग कंडक्टर घेतला त्या कंडक्टराचेर कितलो फोर्स पडटा. सेम फोर्स मातसो मॉडिफाय जातलो. F1 इज इक्वल टू I1L
B2 sin theta. I1L B2 sin theta. करेक्ट? पळय, हो कंडक्टर दवरला आमी खंयच्या फिल्डान? हेच्या फिल्डान. सो इट इज F1 ILB. मातशें बारीक बारीक मातशें चिंतचें पडटा, कळटलें. So sin theta is what? Again the angle between I1, L and B. Again that is 90 degree. हें हांव सांगना. I know you it. You know it now. L B2. Okay, very easy. So sin 90. Fine. So F1 इतलो आयलो. B2 घालया. That is equal to I1L. B2 कितलो? mu naught I2 upon. Right? So F1. So आम्ही काढूया force per unit length F1 upon L is equal to mu naught I1 I2 upon 2 pi D. आता पळयत जाल्यार both are equal in quantity. Right? So जो force I1 चेर पडटा, same quantities of force I2 चेर पडटा. It is nothing but the product of the two basically, and हे सगळे constants. Mu naught is constant, 2 pi D is also constant. It only depends on the current. Right? Current जर चड असलो जाल्यार force चड येतलो because they are in the numerator. दुसरी गजाल, हो force आसा, that force, दोन्ही forceाची डायरेक्शन पळयात. Let us see the direction. पयलो घेवया I1. I1 क लागून हांगा force पडटा. This आता हांगा magnetic field कशें दाखयता? Force is given by left hand rule, Fleming's left hand rule. This is the direction of the field. आम्ही पयले field घेवया B1. This field is inward. Current is that way, right? Field is भितर वता न्ही, inward. Current is on top, so the force will be this side. Clear? So this will be F1. दूसरा क्या है? F2. Sorry, this will be F2. Force on this, नहीं sir. F2. और दूसरा F1. हांगा पळय. Field is towards you. Current is upwards. Field is towards you, and current is this way. Field is towards you, current is upwards. Again the force is this side. This is F1. तुम्ही करून पळया स्वतः, तुमकां सगळ्यांक कळटलें. So F1 is F2 are both are attractive. The force is attractive type. This force. समज एकूच डायरेक्शनान समज गेले जाल्यार the force is attractive type. Clear? आता दुसरे डायरेक्शन पळया. दोन्ही डायरेक्शनां ऑपोजिट करून पळया कशें पळय. See the dimension of this force is this. Per unit length काढला आमी. That is okay. पण this is a force. आता when the directions are reverse, एक डायरेक्शन ऑपोजिट करूया. So imagine this direction is this side. Okay, हे पयलींचें आसूं न्ही. रेडान बरयता just to understand. हे आता परते गेले. फाटो येलो. So because of this, जे मॅग्नेटिक फील्ड हांगा पडटा तें सेम आसतलें. कारण हांगा आमी कांय ऑल्टर करूं ना. पूण हांगा कितलो पडटा तो पळोवया. So let us see. हांगा जर करंट व्हेलो जाल्यार मॅग्नेटिक फील्ड विल बी दिस वे. अशें येतलें हांगा. Right? Magnetic field. आता left hand rule apply कर. Left hand rule for field is towards you. Current is this side. Force खंय गेलो? भायल्या वटेन गेलो काय ना? Force is outside. So F2 is outside. Clear? आता अशें वता जाल्यार again this is the field correct direction. Fieldaचे डायरेक्शन चेंज करून आमी परत Fleming's left hand rule घेवया. Field is this side. Current is this side. Current is down, न्ही? Down. नवो current down घातला आमी. चेंज केले न्ही? Current is down. आता force खंय आसा? Outside. So this is F1. Force on 1 due to F2. It's not that F1. Force on this due to this. Okay, fine. So हे पळय दोन्ही forces आसा, that is repulsive type. Whereas पयलींचे आमी force पळयल्या, they are attractive type. So when the current reverses, the forces are repulsive, and जेन्ना current एकूच डायरेक्शनान वता, the forces are attractive, right? This is all about the derivation. Thanks for watching. Mahesh Toroskar. Bye bye. Enjoy.